त्याचा तेरसा आणि मागण्या मुखांतर देवाचे उतर वाचच्या मुखांतर आमची मोत उजवाडता गे आमकां आनिल्लो उजवाड मेळटा गे आनी हो उजवाड हेरांक मेळाशें करच्या खातीर हेरांक वांटच्या खातीर भाव भयणीनो जेजू ह्या संवसारांत आयिल्लो ह्या मिसांवा खातीर हेरांक तो आपयता आनी आज आमी आयकले वांजेलांत माथेवाचो वांजेल आमी काडया माथेवाचो वांजेल 4थो अध्याय 18-20 वळ पर्यंत. एक दीस जेजू गलिलिया सरोवराचे वेळेन पाशार जाताना दोग भावांक पेद्रू म्हणटा त्या सिमांक आनी ताच्या भावा आंद्रेक ताणें देखले. सरोवराचेर ते जाळ उडयतले कित्याक ते पागी जावन आसले. कित्याक ते पागी जावन आसले सरोवराचे वेळेर जाळान ते समा करनासले आनी जेजू तांकां कितें म्हणटा आनी ताणें तांकां म्हळें येया मुच्या फाटल्यान आनी हांव तुमकां मनशाचे पागी करतलो. आनी हांव तुमकां मनशांचे पागी करतलो. आनी तांणी कितें केलें तक्षणच आपली जाळां सोडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. भाव भयणीनो तक्षणच ते तांची जाळां जिणी बोर तांचें तें काम आसलें सदांचो वावरतो आसलो दिसपडतो ग्रास ते जोडटाले खरें तांच्या बायले भुरग्यांक कुटुंबाच्यांक ते पोसताले तें खरें पूण सोमी आतां इल्ल्या सोम्याच्या सेवे खातीर आपयता आनी सोम्याचें उतर आयकून तसो पाटलाव आमी करीत जाल्यार ताच्या उजवाडांत हांवें चलयत जाल्यार अंधकाराच्यो संगती म्हज्योच संगती म्हजींच तीं जाळां म्हजींच तीं नेट्टां हांवें सोडूंक आसा. वय आयचो संवसार तांत्रीकपणी मुखार वचून आसा. जायतो वेळ आमचे युवा जण नेट्टार आसात. कसल्या नेट्टार मास्लेदरच्या नेट्टार जाळार न्ही. कसले नेट तांचे कसले नेट इंटरनेट. त्या इंटरनेटांत सगळ्या संवसाराक सांगता ते वावूरून आसात. सगळ्यांचे तांकां इन्फॉर्मेशन मेळटा. थंय कितें जालें बरें जालें पाड जालें कोणाची कसली मेसेज सगळें मेळटा. पूण इल्लोसो वेळपणी सोम्याक आमी दिल्यार आमकां कळटलें आमचीं जाळां आमी खंयसर उडयल्यार आमकां बरेंपण लाभता म्हणून. सोम्याचें उतर आयकून तसो पाटलाव करच्याक आमची जाळां आमची योजना आमच्यो त्यो पोटल्यो वट्टकून दवरल्यो आमचें आयवाज आमचें राज आमकां सोडूंक पडटलें आनी तो व्हड वय उजवाड आमचे थंय सोडटलो आनी तो उजवाड हेरां थंय पावोवंक पावोवंक साध्य. उपरांत आनी दोगा सिसांक जेजू आपयता मुखार 21-22 वळ पर्यंत. थंय तावन मुखार वेतना ताका दिसले आनीक दुसरे दोग भाव जाकोब आनी जुआंव जेबेदेवाचे पूत आपल्या बापाय जेबेदेवा सांगता एक मासव्यार ते आपली जाळां सामा करतले. बापाय सांगता तांच्या मोगाच्या त्या मोचव्यार ते वावूरून आसले तांची सदांची ती जाळां रेडी करून आसले मासली पाकच्या वेचाक. आनी जेजू कितें करता तांकां ताणें आपयले. तक्षणच मासू आनी आपल्या बापायक सांडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. माचव्याक आनी बापायक दोनी वस्तू तांणी सांडल्यो. भाव भयणीनो देवाचो पटलाव करूंक जेजूचो पटलाव करूंक सगळ्यांक तो याजाक आनी सिस्टर जावंक तो म्हणून आपयना. तुमच्या बरींच खासदार जावंक संवसारांत एक मिसांव संपोवंक तो आपयता. पूण केन्ना आमी केवल आमचेंच चिंताव आमच्याच त्या ल्हानच्या स्वार्थी संवसारांत जियेता. हांव म्हजो दादलो म्हजी स्त्री आनी म्हजीं भुरगीं बाळां ह्या जावं पुरो आनी एक घराणें आमच्या मोगाचें आमचेंच या आमच्या सैऱ्यांचें या फ्रेंड्सांचें ताच्या किसडतीक आमकां कांय पडोवन वचोंक ना. भाव भयणीनो खरो क्रिस्तांव जावन जिणेवन आनी तो उजवाड खंय दाखोवन दवरिनासतना हेरां थंय पावो जंय जाल्यार हांवें आनी तुवें आमचो तो संबंद स्वार्थी संबंद इल्लो सोडून बगलेक दवरन आमचेच ते मोचवे आमच्योच त्यो वस्तू दिसान दीस आमी वापरच्यो तातूंच आमचो वेळ आसचे इल्लेशें सोडन आमी सोम्याच्या कामाक उदारी जावन 1, 2, 3 मेटां काडून मुखार गेल्यार आमचे मुखांतर संवसारांत जायतो उजवाड फंगतलो. माथेवाचो वांजेल 5वो अध्याय जेजू आमकां म्हणटा आमी सक्कड जावन आसाव ह्या संवसारांत उजवाड म्हणून. जेजून म्हळा तो संवसाराचो उजवाड आनी ताचे सांगता समकोचो काळोखांत वेसोना ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो आनी तोच जेजू ताचो पाटलाव करूंक कुशी व्हरच्या आमकां
ताचे सांगता जियोवच्या हर एक क्रिस्तांव भाव भयणीक हर एका या सारक्या धर्म भयणीक म्हणटा तुमी जावन आसा संवसाराचो उजवाड म्हण 5वो अध्याय 14 तावन 16वी वळ पर्यंत तुम्ही संसाराचो उजवाड तुम्ही संवसाराचो उजवाड दोंगराचे ताळवेर बांदलां ते शहर लिपोवन उराना खंय वयर उक्ते उपवार जाग्यार आसले समती लिपोवन उरनात थोड्या कडेन आमकां इगर्जेच्यो तोरी दिसतात कित्याक त्यो मस्त उंचायेर आसात थोडी बिल्डिंगां व्हड व्हडली आज उबारार गेल्यात पयस तावन ते दिसतात ते लिपोवन दवरूंक साध्य ना म्हणटा जेजू जर आमचे ते इल्लो उजवाड आसा तो चड वेळ धांपून दवरूंक साध्य ना कितें म्हणटा मुखार कोणी मनीस दिवो पेटोवन कळशे पोंदा दवरिना आमकां सुमेस्तांच्या संवसारांत ताणें दिवो केला तर कळशे पोंदा की आमच्याच घरा भितर आमच्याच रुमा भितर लिपोवन रावोंक न्हय आमच्याच आस्ती मदें आमी थंयच खंचोन जियोंक न्हय कितें म्हणटा मुखार बगार घरांत असलेल्या सुमेस्तांक उजवाड जायचो दिवटणेर दवरता तुका आनी म्हाका एक ल्हानसो दिवो करून ह्या संवसारांत ताणें एका दिवटणेर दवरला एकल्यांक एक मिसांव दिलां आमकां जायतीं तालेंतां दिल्यात थोड्यांक गावचें जाल्यार थोड्यांक मागणें करचें थोड्यांक दुसऱ्यांची सेवा करचें थोड्यांक पिडेस्तांक भेटचें एकल्यांक एक तराची सेवा थोड्यांक हेरांक आयकून समजून घेवचें हेरांक इल्लें बुजोवचें जावं करून थोड्यांक इल्लें बरें करून ड्रॉईंग करून एक नवेंच आर्ट हाडन त्या मुखांत हेरांक एक लिसांव दिवचें सगळ्यांक आमकां ताणें दिवटणेर दवरला भावान आनी भयणो पूण हें समजून ही जबाबदारी पाळन जियेल्यार आमचो उजवाड खंडीत जावन हेरांक त्या उजवाडांत हाडूंक आनी खरो उजवाड जावन त्या सम्यातय येवंक आदार जातलो मुखलें वाक्य कितें म्हणटा तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळूंक ते तुमचे बऱ्यो करण्यो पळोवंक आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिवंक भाव भयणीनो आमचो उजवाड हेरां मुखार परजळ जाय जाल्यार आमी बऱ्यो करण्यो करीत जाय बरीं उतरां आनी बऱ्यो बसावण्यो न्ही आज संवसारांत जायतें चलता आमच्या भारतांत ह्या मुखल्या येलिसांवा खातीर सगळ्यांनी तेणें हेणें इतली झगडी आनी इतलीं उतरां आमकां आयकूंक मेळटात इतलीं भाशणां आनी कल्यो तांच्यो बसावण्यो बरोवनूच येता आमचो गांव पूण येलिसांव जाल्या उपरांत आमकां कळीत आसा आमच्या रोडांतले ते फोंडकुले कितल्या वर्सां आसले फोंडकुले हांगा मुलकी जावन ह्या रोडांत आसले ते फोंडकुले आतां 4, 5, 6 वर्सांनी कोण आतां ते भरल्यात तें झगडें जाल्ल्या उपरांत ह्यो मनशांच्यो बसावण्यो आमकां फोंडकुल्यांत पडोवंक करता पूण देवाच्यो बसावण्यो आमकां वयर काडटा आनी ह्या देखून ताचो पटलाव करचे आमी खारी यागात रुपान आमचो दिवो बऱ्या करण्या मुखांतर दुसऱ्यांक फावो अशें करूंक आमी प्रयत्न करया मनीस तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवं आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं आनी तो वळवय तो संवसाराचो उजवाड आनी आमी ताच्यो ल्हानश्यो दिवट्यो जावन ताचे खातीर जळया आमेन जीवन मोची सोमिया वो ते देणे म्हाका संसारिया पयना म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें हें बलिदान सरपदर देवापाक मंत असलें जावच्याक मागात हे तुमच्या हातांत तें बलिदान आपल्या मनाक आनी नेहमेक आमच्या नित्य पवित्र देवा सर्वेस्पर म्हणून घे सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमची दानां मानून घे तांचे वरवीं पवित्र जावन ससनाच्या सुखाक आमी पावो हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पर आमच्या देवा दिनवासुया आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बाप्पा सरपदर आनी सासनाच्या देवा सौरकाळी आनी सौर तेंचे सुख्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो फातकी मनशाची दया करून ताणें आमकां आनी मरे तावन जल्म घेतलो
कुर्साचे मरण सोसून सासणाच्या मरणांतले आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासणाचे जिवीत आमकां दिले. देखून देवदूतां आनी सोर्दळबरां सांगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र बारांचो सर्वे फोतो सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय सर्वे फळाचे नावी येतात ताकाचे. सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय. बापा खरोच तुम पवित्र, तुम सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या समेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशेन कस मरण सोसूंकच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. त्याच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका 9व्या दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स. 9व्या आनी ससणे कराराचें हें रगत पथकांचें मोगसणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी समेस्त मनशां पसोत हें वारावतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. तुझ्या कुर्सा आनी पुनर्जीवन कोणावरी तुवें आमकां सोडलाय सोमया. संवसाराच्या सडवणारा आमची सडवण कर. जय क्रिस्ता जय जय. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, लोवेस आमच्या गोळी बापा आनी समेस्ती याचाकी वर्गा बराबर आमकां सदांच पवित्र सभेंत प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची तूं काकूत कर. आमच्या कोटमान सरलेल्या मालगड्यांचो आमी उडास करता. बापा तांकां आनी तुजे इश्टागातीन मेल्या समेस्तान तुजे परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवकार मरिये देवाचे माया संगती भगवान धर्मत सांत पावल, सांत पेद्रू आनी सर काळीन तुका मानवल्यान सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन एसव्हीडी सभेचो स्थापक, सांत जोसेफ फेर्नांडमेड्स एसव्हीडीचो चायना गेल्लो पयलो मिशनरी, त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांदी आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. देव आमचो सुमेस्तांचो बाप आनी आमी सुमेस्ताचीं भुरगीं, उजवाडाचीं भुरगीं. आमच्या घरांत
आमच्या पिरकजेंत आमच्या सेस्तामरा आमच्या इस्कॉलांत आमी वावुरच्या स्थानांत देवाच्या उजवाडाचें भरोसेचें किर्ण जावन जिवंक आनी बऱ्या करण्या द्वारेन ताका महिमा दिवंक जाय आसली कृपा मागोन सांग्या सांगता आमच्या बापा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पत्तां बोगोस आनी आमकां तळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सोरेस्प्रसर वायटांतले आमकां निवार दया करून जिवितांत सोसकाय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रतले आमकां समेस्तांक तुज्या उदारका कळतीन सोर पातकांतलें सुटय आनी सोर अकांतांतलें तूं वाटय पदवी आनी महिमा सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुमचे धर्म दोता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पयसुबेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान तूं सांबाळ तूं जी येताराच व्हड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शेळये तूं संसाराचे पाप काडटाय आमची काकूट. देवाची शेळये तूं संसाराचे पाप काडटाय आमची काकूट. देवाची शेळये तूं संसाराचे पाप काडटाय भाव भयणीनो ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयलेले समेस्त आमी सुभागी. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां समेस्तांक ससनाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. राखून आसा सौम्या तुझ्या येण्या अत्रेगाना लालेण आसा धन्या तुका सेवच्या अंतराच्या जिवितांतल्या प्रकाश तुझो पाख सर्गीच्या जेवणा तुझ्या सौम्या म्हाका बस काळी मोची राखून आसा सौम्या तुझ्या येण्या अत्रिगाना लालेण आसा तुका सेवच्या. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मुगळा बापा तुजो खरो उजवाड तुज्या उतरा मुखांतर आनी ह्या पवित्र सक्रामेंता मुखांत तुवें आमकां दिलाय. तुज्या उजवाडान बरोवन संवसारांत कोणशा कोणशांनी तुज्या मोगाचो सेवेचो बोगसण्याचो आनी सोडदोडीचो उजवाड आमी घेवन वावरीशें कर. ह्या मुखांतर आमच्या जिणये द्वारे तुजे महिमा गावंक आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे आसो. सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्व तुमच्या समेस्तांचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचोन येयात क्रिस्ताच्या शांतेन तुमकां धाडटा. देवाची उडुका दिवोच्या दिव्यांते हांवें सरच्या ती सौम्या तेलगोच्या दिव्या
मोजा सेवा करूच्या ताकेर पोरया गाव्या होसाना गाव्या होसाना गाव्या होसाना रायांच्या राया गाव्या होसाना गाव्या होसाना गाव्या होसाना